Goa, famed for its scenic coastline and laid-back vibe, is facing a mounting road safety crisis, marked by a sharp rise in accidents involving tourists, especially those using rented vehicles. This trend was confirmed by the Chief Minister himself, who recently stated that over 70% of the state's road accidents are caused by visiting tourists. Alarmingly, in several cases, these drivers are reportedly under the influence of alcohol. Official figures highlight that Goa, despite being geographically small, suffers from a disproportionately high number of road accidents and fatalities, averaging at least one road death daily, or more than 365 deaths annually. Outstation vehicles are commonly involved in these mishaps, as seen in recent incidents. A Delhi-registered car left a trail of damage on Baga Arpura Road early Saturday, crashing into handcarts and signboards. गोंय राज्यात अपघातांचे सत्र चालूच आसा। आयज सकाळी आरपोरा बागा वाठारात फोर व्हिलरीचो अपघात जालो। फोर व्हिलर आशिल्ली तांणी सुरवेग रस्त्या कुशीक आशिल्ले फेन्सिंग तशेंच इलेक्ट्रिसिटी पोल आणि जे गाडे रस्त्या कुशीक आशिल्ले तांकां धक्को दिल्लो आसा। ह्या अपघातान कोणाक कसलीच हानी जावंक ना। सुत्रांकडल्यान अशी माहिती मेळ्ळा की जो फोर व्हिलरीचो चालक आशिल्लो ताणे खंय तरी बरोच तो पियल्लो आशिल्लो आणि ताणे जो गाड्याक धक्को दिल्लो, ह्या गाड्याचे पुराय लुकसाण जाल्ले आसा आणि ह्या सगळ्याचेर फुडलो तपास पुलीस करीत आसा। आयज सकाळी फ्री टू फ्लाय तेजो स्टाफ सकाळी 6 सुमार टायट जावन गाडी चलयताले आनी ते हेमस क्लबाचे सायडीसान येयल्यात ते येयना फुडें ब्रीज क्रॉस करून बोट फायन आसा तेचेर डॅमेज करून हिंगासर एक क्रॉस आसा तिचोले फेन्सिंग तोडून हिंगा गाडी स्पीड जाल्या आणि तोहेच ते फास्ट येयल्या आणि हिंगासर लायटीचो पोल आहा तेचेर डॅमेज केला लायटीच्या पोलाचेर आणि उशीचो गाडो आसा त्या उशीच्या गाड्याचेर मारून आटिका आसा आमच्या गांव वाहती तो शिवोलचो भुरगो हिंगासर रिवर सायडीक खूब आसताले टॅक्सी चलयता गाडी हिंगा पार्क केल्ली तो हिंगा पार्क केलो आनी तेंची गाडी दिल्ली रजिस्ट्रेशन तेच्या गाडयेक आतां हांवें आयकलां तेस्पान तेच्या गाडयेक इन्शुरन्स ना आनी फूल ड्रांक घाल्ली ती मायशीन येयल्ली ती कॉम्प्रोमायज करपाक आनी ट्राय केली करपाक ते बरे भशेन जातालें सॉर्ट आवट करा सो तेंच्यांनी सांगलो मॅकॅनीक हाडल्या उपरांत मॅकॅनिकान आपणाचो प्रायस सांगलो कितें करपाचें तर ते म्हणटा ना आमचे इतले पयशे ना तो जायना जालें सॉर्ट आवट मागीर आमी तुमकां अप्रोच केल्लो आसा हे पळय कितें जालां पळय हे सारकें न्हू हे आयज तर मदेगात दुसरी गाडी सकाळचें कितें आसता हिंगासर सकाळचे लोक चलपाक येता वॉकिंगाक येता तेच तर आयज तर कितें जाल्लें वायट जाल्यार खूब वायट जावपाचें सगळें तर हांव कितले जाण आहली गाडयेन कितले जाण आहले ते गाडयेन ती पांच जाणां आहली गाडयेन ती एकले चेडूं आहले आनी ताचो GM आहलो सगळें टायट म्हणजे सारकी टोटली टायट आहली ती पूण हांव अशें मागता सरकारा कडेन हे टायट जावन सकाळचे न्हू 5 ती 6 हो टायमींग सारको सरकारान हिंगा म्हणजे प्रोटेक्शन तांकां लोकांक पियोन चलयता पळय न्हू ते मातशें पुलिसांक सांगून बंदी घालची तेचेर मारून सुद्दां तेंची गाडी फाटीं काडून एक गाडो उडयलो तो गाडो म्हज्या गाडयेर पडलो परत तो इलेक्ट्रीक पोल आसलो तो पोल डॅमेज केलो म्हणजे तो हें इतको हें आसलो म्हणजे स्पिडीनूच ते आसलेलें आसतलें हें पावटा तेच्या पयलीं पुलार एक हें आहा सायनबोर्ड आसा तो उडयलो अरावंड 100 मिटर्स आसतलो तो तेच्या फुडें एक पुलीस आसा तर थंय फेन्सिंग केल्लें तें उडयलें आनी भुरगीं थंय इस्कॉलाक रावल्लीं तरी बरी ती भुरग्यांक कितें जावंक ना म्हणून ती इस्कॉलाक गेली आतां हांव हांगा आतां इतकी वर्सां काम करता पूण नोटीस केलां की सकाळचेच एक्सिडंट जाता आनी ते बी अल्कोहोलीक आनी ड्रग्साचे हे क्लब्स आसा पळय जेन्ना हे बंद जातले आमच्या विलेजींनी ते क्लब्स आनी दुसरे कडेन खंयचे व्हरचे आनी असले आमची प्रॉपर्टी डॅमेज जाता की भुरग्यांक त्रास जाता की आमकां त्रास जाता हे खंय तरी तेंच्यांनी एक बरें 40 आमदारांनी हे डिसिजन घेवन आमचे सायडीक कितें तरी करूंक जाय क्लब्स आसचे आमी कांय ना म्हणना पूण क्लब्स सारके पयस आसचे म्हणजे थंयसून आनी कोणाक ते गाडयो घेवन सुद्दां येयले जाल्यार दुसऱ्याक त्रास ना अशें आनी तेंच्यांनी सकाळचो
वॉच दवरूंकूच जाय. हे टायट पिवन कोण गाडयो चलयता पळय तांकां स्ट्रिक्ट पनिशमेंट दिवपाक जाय. मॉर्निंग हांवें हिंगा येवन पयलीं दिसा फूल गाड्या आमचे फूल डॅमेज जाल्यो. तेजे खातीर आमी गॅस्टांचेर उलयतालीं बट गॅस्ट आनी एक्स्ट्रा उलयतालीं लायक आमी डॅमेज कितें कितें जाता? फूल गाडो जाला फूल गाड्यो डॅमेज जाला. सगळे मशीन बी सगळें मशीन सगळें म्हणलें गाडी मारली. फर्स्ट आमचे गाडी मारले तशें मागीर गाडी मारली तेजी. The previous night, a Karnataka registered vehicle landed in an open gutter near Panjim's Big Daddy Casino. Locals on the scene accused the drivers of recklessness and drunk driving. क्या हुआ एग्जैक्टली? कुछ भी नहीं, ये लेफ्ट में देखा बैलेंस टूटा. ड्रिंक एंड ड्राइव? नहीं बराबर. ड्रिंक एंड ड्राइव? नहीं ड्रिंक एंड ड्राइव? नहीं. तू चलयतालो गाडी? तू गाडी चलयतालो? अरे बाबा हांव म्हाजें काम करता. तेजें काम करता करून हात लावं नाका पयलींच सांगता. म्हाजें काम करता हांव. ड्रिंक एंड ड्राइव असले तुमी? खाली गटर ओपन असले म्हणून पडले. इतलेंच सांग न्हू. नांव कितें तुमचें? नाव सुनील. खंय सरले तुमी? कारवार रे बा. हां ओके. The growing menace has fueled calls for stricter monitoring of rented vehicle operators, tougher enforcement of drunk driving and traffic rules, and more robust penalties for offenders. As Goa continues to attract tourists in large numbers, visitors are expected to exercise greater caution and responsibility on the roads, since when it comes to road safety, vigilance benefits not only tourists but everyone who calls Goa home. Dylan Rodrigues, Nitiksha Gaonkar, Manish Parab, and Sanika Nagvekar for Goa 365.